गोयच्या राजकारणात पेडणे मतदारसंघ परतून एक फावट चर्चेच्या केंद्रात आयला. विधानसभा वेंचणुकेक अजून वेळ असलो तरी राजकीय वातावरण पयलींच गरम जावपाक लागला. एके वटेन सध्याचो आमदार प्रवीण आल्लेकर आनी दुसरे वटेन वरिष्ठ फुडारी बाबू आसगांवकारांचे मदीं उतरांचे झूज चड खर जायत आसा. उदरगत, मोपा विमानतळ, रोजगार, संबंद आनी पक्षांतर्गत असंतोष अशा जायत्या विशयांचेर आरोप प्रत्यारोपांची माळ सुरू आसा. मुरगांव केशी ग्रामपंचायतीन प्रस्तावित फ्लोटिंग रिसॉर्ट प्रकल्पाच्या न्यायालयीन आदेशाचेर चर्चा करपा खातीर खासा ग्रामसभा घेतली. ह्या ग्रामसभेत आमदार पंचवांगड्यांसयत थळाव्यांनी प्रकल्पाक एकमतान विरोध केलो. मुरगांव बीडीओन जारी केल्ल्या एनओसी आड गरज पडल्यार उच्च न्यायालयात वचपाचो निर्णय पंचायतीन घेतला. खंयच्याय परिस्थितीत हो प्रकल्प हाडपाक दिवचे ना अशें आमदार आतोनवाजान स्पश्ट केलां. गोंय विद्यापीठाच्या हॉस्टेल मेसाच्या जेवणात किडी सापडपाचो प्रकार चालूच आसा. आयतारा तिसरे फावटी मेसाच्या जेवणात किडी सापडिल्ल्यान विद्यार्थ्यांमदीं भयाचें वातावरण निर्माण जालां. फाटल्या फावटी किडी सापडल्यो तेन्ना ह्या प्रकरणात संबंदीत कंत्राटदाराक निलंबीत केल्लो. तशेंच ताका ब्लॅक लिस्टेड करून ताच्या कडल्यान दोनूय मेस कॅन्टीनाचे कंत्राट काडून घेतले. मात हे सगळे करून लेगीत परत किडे सापडले. आता हाका जापसालदार कोण? संबंदीत खात्यान बेगोबेग हस्तक्षेप करून जापसालदार आशिल्ल्या आड खर कारवाय करची अशी तांणी मागणी केल्या. शेतकरी लोकांचो बेकारीचो प्रश्न सुटावो जावपाक जाय जाल्यार येवपी वेंचणुकेंत मये मतदारसंघात बदल जावपाक जाय अशें मत मयेच्या शेतकार भावांसयत समाज वावुरप्यांनी उक्तायलां. आयतारा घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत तांच्यांनी उद्देजक सद्गुरू दुमे हांचें नांव उमेदवार म्हणून फुडें काडलां. तशेंच सरकारान ताका तेंको दिवचो असोय उलो मारला. मडगांव मार्केटात लिली गार्मेंट्साच्या फाटल्या वटेन आशिल्ल्या एका कपड्याच्या शॉपाक उजो लागपाची घडणूक घडली. घडणुकेची म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत मडगांवच्या उजो पालोवपी दळान घडणूक सुवातेर धांव मारून उजो नियंत्रणात हाडलो. शॉर्ट सर्किट जावन उजो लागला आसूय असो अदमास उजो पालोवपी दळान उक्तायला. आसगांव वाठारात शेनवारा एक सामकी धक्को दिवपी घडणूक उजवाडाक आयिल्ली. खासा शाळेत शिकपी फक्त 4 ते 5 वर्सां पिरायेच्या भुरग्याचेर एका दादल्यान अत्याचार केल्ल्याचो दुबाव लोकांनी उक्तायल्लो. ह्या प्रकरणांतल्या दुबावित आरोपीक मानसीक भलायकेचे मुल्यांकन आनी उपचारा खातीर मानसीक हॉस्पिटलांत दाखल केला. पुलिसांच्या म्हणण्या प्रमाण आरोपीची मानसीक स्थितीची प्राथमीक तपासणी केल्या उपरांत हो निर्णय घेतला आनी हो वैजकी अहवाल चालू आशिल्ल्या चवकशीचो म्हत्वाचो भाग आसतलो. वास्कोच्या श्री दामोदर देवळात 127वी दामोदर भजनी सप्तकाच्या निमतान नवी कार्यकारी समिती बिनविरोध वचून आयली. वर्सुकी सादारण बसकेत वेंचणूक प्रक्रिया जाली. तातूंत सुमार 200 वांगड्यांचो आस्पाव आशिल्लो. ह्या वेळार नव्यान वेंचून आयिल्ल्या पदाधिकाऱ्यांनी भजन सप्ताक थारिल्ल्या सरकारी नेमांक खरपणान पाळो दिवन सुरक्षीत वातावरणात पुराय करपाचें उतर दिलां. तशेंच भक्तांक विमो कव्हरेज दिवपाची वेवस्था करतले अशें कळटा. कोलवाळे सॅटेलायट टाउनशिप कॉलनीतल्या थळाव्यांनी आनी आदलो आमदार किरण कानोळकारान ह्या वाठारात स्वतंत्र सर्व्हिस रोडाची परत एक फावट मागणी केल्या. महाविद्यालया कडेन वचपी गाडयो कॉलनींतल्यान यो वच करपाक लागिल्ल्यान येरादारीची कोयणी आनी सुरक्षेचो प्रश्न उप्र आशिल्लो आसा. तशेंच ह्या प्रकाराचेर थळावे आमदार निळकंठ हळणकारान पुराय दुर्लक्ष केला असो आरोप कानोळकारान केला. कळंगूट येरादारी पुलिसांनी येरादारीचे नेम मोडपा आड खासा येरादारी मोहीम सुरू केल्या. मोहिमे वेळार बेकायदेशीरपणान भाड्याक दिल्ली टॅक्सी जप्त केल्या. तशेंच सोऱ्याच्या भुंयेंत गाडी चलोवपी 317 जाणांची कारवाय केल्या अशी माहिती कळंगूटचे येरादारी पुलीस निरीक्षक ब्रँडन डेसोजा हांणी दिली. फाटल्या कांय दिसाच्या उटंगराच्या पावसा उपरांत आता पावस सुटयेर गेला. 12 जुलय सावन फुडले 7 दीस म्हळ्यार
18 तारखेमेरेन गोंयांत मध्यम गतीचो पावस पडपाची शक्यताय आसा असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. म्हापसा स्टेशनरी दुकानातल्या 65,000 रुपया चोरपाच्या प्रकरणात पोलिसांनी फोंडेच्या बोरी हांगाच्या 32 वर्साच्या मेझॅम डी क्रूजाक अटक केल्या. फोंडे, मडगांव आनी कुडचडे पोलीस स्टेशनावेल्यान आरोपी आड पयले 4 गुन्हे नोंद जाल्यात अशी माहिती पोलिसांनी दिली. ह्या प्रकरणात पोलिसांनी कागद दाखल केल्या तशेंच फुडलो तपास सुरू आसा. मडगांव रेल्वे स्टेशन मार्गाचेर थळाव्यांनी चोरांक रंगेहात धरपाची कारवाय चालूच दवरल्या. शेनवारा राती कडेन आनीक दोगा चोरांक थळाव्यांनी धरून मडगांव पुलिसांच्या सुवादीन केले. उल्लेखनीय म्हळ्यार फाटल्या 2 दिसां थळावे लोकांनी वट्ट 9 चोरांक धरून पुलिसांक दिल्या. ह्या घडणुकांक लागून थळाव्या लोकांमदीं चोरयेच्या वाडट्या घडणुकां विशीं हुस्को उक्तायला आनी वाठारांत चड पुलीस गस्त वाडोवपाची मागणी तांणी केल्या. गोंयांतल्या राजकीय वावराक नेट आयला. काँग्रेस पक्षान मांद्रे मतदारसंघात आपली संघटना घटमूट करपाचो फुडाकार घेतला. मांद्रे काँग्रेस ब्लॉक समितीचे बसके वेळार आदलो जिल्लो परिशदेचो वांगडी आनी आदलो उपसरपंच रंगनाथ कलशावकारान काँग्रेस पक्षांत प्रवेश केलो. काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष चोडणकर, आमदार कार्लूस फेरेरा आनी पक्षाचे पदाधिकारी तशेंच काँग्रेस कार्यकर्त्यांच्या व्हडा संख्येन ह्या कार्यावळीक हाजिरी लायली. पावसाळा आयलो की लोकांच्या तोंडाक बऱ्यो बऱ्यो रुची येतात, पूण कांय वेळार तोंडाची रुची भागोवपाक पर्यावरणाचोय नाशूय जाता. देखून पर्यावरण वाटोवपाक सगळे फावो ते यत्न करतात. गोंयभर पावस पडपाक लागला म्हणून बेब्यांचो शिकार अडोवपा खातीर राना खातें सतर्क जाला. खासा करून साश्टी तालुक्यांत गस्त वाडयल्या आनी बेब्यांचो शिकार करतना सांपडले जाल्यार ते लोकां आड खर कारवाय जातली अशी शिटकावणी संबंदीत खात्यान दिल्या. आतां मेरेन साश्टी तालुक्यांत एकूय बेब्यांची शिकार करपाची घडणूक घडूंक ना अशें साश्टीचे रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर महानंद पर्येकारान सांगलां. श्री लक्ष्मीनारायण कला आणि सांस्कृतिक माऊली वारकरी मंडळान न्हावेली ते पंढरपूर पायी वारी सुरू केल्या. मुख्यमंत्री सावंत हांणी हातात विणा आनी चिपळी घेवन ह्या वारीत वांटो घेतलो. सरकारान 2 वर्सां सावन वारीक आर्थीक मसत दिल्या. फुडल्या वर्सा पंढरपुरात वचपी गोंयच्या वारकऱ्यांची गोवा विठ्ठल भवनात सोय करतले अशें मुख्यमंत्र्यांन सांगलें. पावसाळो पावलो मात पावसाक नेट ना. पावसाचेर अवलंबून आशिल्ल्या पर्यटन थळांचेर मातसो परिणाम जाला. मात आंबोलीच्या दोंगुल्ल्यांनी आपले मोठेपण सांबाळ्ळा. पावसाक जोर नाशिल्ल्यान उदकाक नेट ना, पूण पावस आनी धुक्याचो आपालिपाचो खेळ मात सुरूच आसा. बरेचशे घसघशे आंबोलीच्या दोंगुल्ल्यांनी घसघसपाक सुरवात जाले. पावस नासलो तरी आंबोलीच्या पर्यावरणाचो लाव घेवपाक पर्यटकांनी आपली हाजिरी लायल्या. इराणान अमेरिकेच्या 6 बेसांचेर हल्लो केला. ह्या हल्ल्याक जाप दीत ट्रंपान 3 रातींक 300 सुवातींक टार्गेट करून ते नश्ट केले. इराण आनी अमेरिकेच्या मदीं आतां हॉर्मुझाक लागून तणावूय वाडला. इराणान जहाजांचेर हल्लो करून खाडी बंद केली. तशेंच इराणान जॉर्डन, बहरीन सयत अमेरिकेच्या बेसांचेर मिसायल सोडली अशें कळटा. अमेरिकेन इराणाच्या 300 परस चड लष्करी सुवातींचेर सध्या हल्लो केला. जाल्यार इराणान हॉर्मुझ सामुद्रधुनी बंद करून आखाती राष्ट्रांचेर क्षेपणास्त्रां उडयल्यात. देखून आतां ह्या हल्ल्याचो परिणाम भारताच्या तेल आनी वायूच्या पुरवणीचेर जातलो काय असो प्रश्न निर्माण जाला. ओमान दर्यादेगेर GFX गॅलेक्सी ह्या वेपारी जहाजाचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो परराष्ट्र मंत्रालयान खर निशेध केला. आयतारा जारी केल्ल्या निवेदनात मंत्रालयान बोटींतल्या 11 भारतीय नागरिकांतल्या 10 जाणांक वाटावपाक येवश आयले जाल्यार 1 भारतीय नागरीक बेपत्ता आसा अशें कळीत केलां.
पाठ्यपुस्तकाच्या कागद खरेदी प्रकरणात आता एक व्हड निर्णय झाला। उच्च न्यायालयात पाठ्यपुस्तक कागद पुरवण कंपनीक ब्लॅकलिस्ट करपाच्या निर्णयाचो प्रभावीपणान बचाव करूंक नाशिल्ल्या एनसीईआरटी अधिकाऱ्यांची खरपणान चौकशी करपाचो आदेश शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधानान दिल्लो आसा। कर्नाटकच्या चिकबल्लापूर जिल्ह्यात पोलिसांनी पाकिस्तानी नागरिक फराह नाज आणि तिचो पूत मोहम्मद फर्दिनाका अटक केल्या। हे दोघे आपली वळख लिपोवन रावताले, तशेंच चोरयांत आणि रेशन कार्ड आणि मतदान कार्ड लेगीत करून घेतिल्ल्याचे उक्ताडार आयला। देखून मतदार कार्डां पुलिसांनी तात्काळ रद्द करून घेतिल्ली आसात। ते भायर दोगांय आड भारतीय न्याय संहिता, परकी कायदो आणि लोकांचे प्रतिनिधित्व कायद्या खाला गुन्यांव नोंद केला। मंत्रीपद मेळटकीच खंयच्याय क्षेत्रात कशी उदरगत जाता हाची जाणीव केन्नाच तांकां आसना। सामान्य लोक दिसभर कशा पद्धतीच्या वागणुकेक तोंड दितात हाची जाण तांकां आसना। हीच परिस्थिती जाणून घेवपा खातीर कर्नाटकाच्या मंत्र्यान भेस बदलून बसीत प्रवेश केलो। जेन्ना कंडक्टरान पयशे मागले तेन्ना ताच्या कडेन सुट्टे पयशे नाशिल्ले ते समजतकीच कंडक्टरान ताका बसींतल्यान देंवपाक सांगले। देखून बसींतली खरी परिस्थितीचो नियाळ घेवन मंत्री बायराती सुरेश ह्या येरादारी मंत्र्यान बस चालक आणि कंडक्टराक रोखडेच निलंबित केल्याचे कळटा। कतारचो आदलो अमीर शेख हमद बिन खलिफा अल थानी आयतारा सकाळी पिरायेच्या 74व्या वर्सा संवसाराक अंतरले। कताराच्या आमिरी दिवारान अधिकृत निवेदनात ताच्या मरणाची पुष्टी केल्या। अल्लाची इत्सा मान्य करून आमी आदलो अमीर शेख हमद बिन खलिफा अल थानी हांकां मरण आयिल्ल्याची खबर दुख्खान जाहीर करतात। अल्लान तांकां स्वर्गात सुवात दिवची अशें निवेदनात बरयल्ले। व्हिएतनामाच्या फू क्वॉक जुंयेचे दर्यादेगेर पर्यटन बोट उमटून 15 भारतीय पर्यटकांक मरण आयले। बळी पडपी भारतीय मोबायल कंपनीच्या कर्मचारी आणि चॅनल पार्टनर आशिल्ले जे कंपनीन प्रायोजित केल्ल्या भोंवडेर गेल्ले। ह्या दुर्दैवी घडणुके उपरांत आता एकूच खोदळ पडला। मजगती 21 जाणांक वाटावपाक यश आयिल्ल्याचे उक्ताडार आयला। सुरक्षेच्या दृश्टीन कसलीच पावलां घेवंक नाशिल्ली काय असोय प्रश्न उप्रासला। अन्न सुरक्षा आणि मानक कायदो 2006 खाला उल्लंघन केल्याचो आरोप स्विगी इंस्टा मार्टाचेर केला। साबार गिरायकांनी कागाळी केल्या उपरांत भारतीय अन्न सुरक्षा आणि मानक प्राधिकरणान तांकां वट्ट 9 सुचोवण्यो जारी केल्यात। सोशल मिडियाचेर एफएसएसआयन पोस्ट करून अन्न वेवसाय संचालकांक सविस्तर स्पश्टीकरण आणि रीतसर अहवाल सादर करपाचे निर्देश दिल्यात आणि हातून अपेस आयल्यात योग्य कायदेशीर कारवाय सुरू जातली अशेंय सांगला।